मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सुमेच्या जिवंतपणाच्या ह्या दिसा आमी सक्कर परस सांगाता मेळ्ळ्याव बापूय सक्रामेंतांत सोम्या संगी एक वर करसूंचे हाके आयसो हो बरो दीस देवान आमकां फोव केला. तुमकां सोमेज सांग हांव सोम्याच्या नांवी मोगाचो स्वागत करता. जेजू आमकां सांगता जो वांदेलांत 16व्या सुवातीस आनी 5व्या वळीन ते हांवूच तो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सतमंता तो केदींच थानेवचो ना. सोम्या जेजूक जिविताच्या उंड्याक आमचे मदें आमी बापूय सक्रामेंतां स्वागत करुया. गावन एक कन्नಡ गीत. आराधने ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. दैवी गायना बुकांत गीत संको K14 पान संको 154 पेज 154 K14. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸ್ತುತಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಪೂರ್ವ
Hallelujah, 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 जिविता सोडून जावन बोपोय सक्रामेंतांत हजर जाल्ल्या आमच्या सोम्या हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवच्याक म्हूण तूं आमकां सांगताय. बरोनम तुमच्या मोपान जिवीत दिवच्याक हांव आयलां. सदांच हांव तुमचे संगी आसा. संवसारा पर्यान हांव तुमचे सवे आसतलो म्हूण सोम्या तूं आमकां बसयले मात्र न्ही, त्या तुज्या बसवणे प्रमाणे हर एक दीस हर एक घडी आमचे सवे रावून तूं आमकां सोलून व्हरताय. तुजी वर्ती दया खाकूल तूं आमचे दाखयताय. आमी फातकी तरी अस्कत तरी ह्या वेळार तुझ्या पवित्र सन्निधानांत तुझ्या मुखामळाचो परजळ पळोवंक तुझे पवित्र दर्शन घेवंक सोम्या तुवें सामका भाग फाव केलाय. किरवर्ती सोम्या तुजी दया आमा पातक्या खातीर. भलायकी वता वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां भाग्यवंता खातीर न्हय पूण पातक्या खातीर. वय सोम्या आमा पातक्या खातीर ह्या बोपोय सक्रामेंतांत तूं हजर जालाय. आमर एकल्याचे अस्कत काय उणेपण तूं जाणाय सोम्या. जशे इजाया प्रवादी देवजबलांत तुझे दर्शन देखता आसतना म्हणालो हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस. वय सोम्या ह्या सकाळच्या वेळार आमी तुझ्या सन्निधानांत येवन आमचे उणेपण अस्कत काय वळखून घेता. तुका अर्घ होगळाप दिवन तुजी स्तुती करूंक आमी योग्य न्हय सोम्या हे आमी मानून घेता. तूं एकलो मात्र आमकां तुझे दैविक स्पर्शन तुझ्या सन्निधानांत रावूंक कृपा दिवंक शकताय. हे सत्य वेळे वळखून घेवन सोम्या आमचे काळीज आमचे मन आमी तुजे ते उबारता. आयच्या आवडत्या दिसा खातीर आनी आयच्या आवडत्या दिसा तुवें आमच्या जिवितांत करूंक अशा हर एका अजापा विस्मिता खातीर
सदांच आमी तुका अर्घां दिवंक शेता हांव तुजी स्तुती करूंक आमी आशेता हांव निरंतरी तुजी महिमा गावन तुज्या हाचेरपणांत रावूंक सोम्या आमी आशेता हांव त्रिएक देवाची स्तुती करून अर्घा होगलाप दिवन आमी गावया गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको O6 पान संको 190 देवा बापाक स्तुती महिमा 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 देवा बापा देवा बापा देवा बापा देवा बापा कीर्तन कर संगता कीर्तन 113 सर्वेश्वराच्या सेवकांनो स्तुती करा सर्वेश्वराच्या नावाची स्तुती करा सर्वेश्वराचे नाव सदैव जाऊ आता आणि सदांकाले उदंतितावन संतेपर्यंत सर्वेश्वराचे नाव सदैव जाऊ सर्वेश्वराची आम्ही स्तुती करूया काल जामुनान आत्म्यान सक्तेन सकाळ गादी उंदची महिमा आम्ही गावया जेसु सुमियाक स्तुती महिमा जेसु सुमियाक स्तुती महिमा जेजू सोमियाक स्तुती महिमा जेजू सोमियाक स्तुती महिमा जेसु सुमियाक स्तुती महिमा जेजू सोमियाक स्तुती महिमा जेसु सुमियाक स्तुती महिमा जेसु सुमियाक स्तुती महिमा जेजू सोमियाक स्तुती महिमा जेजू सोमियाक स्तुती महिमा जेसु सोमियाक जेसु सोमियाक जेजू सोमियाक जेजू सरस्पो सगळ्या राष्ट्रचो धनी मळबा वयताची महिमा सरस्पूर आमच्या देवा सारको कोण असा उन्नती ताचे सुवासने पोन सकला सरगार आणि पृथ्वे तो नदर घालता खालत्याक तो धुळींतलो उबारता दुर्बळाक तो शेणांतलो वयर काढता फुडाऱ्या मदीं ताका जागो दिता आपल्या परजेच्या फुडाऱ्या मदीं ताका तो बसयता आमकां निरंतरी आशिर्वादाने वर्सो आमकां कृपेन चलोन वर्सो आमचो देव आमचे संगी सदांच रावून आमकां संगात दिवचो
तोच पवित्र आत्मो ताका आमी स्तुती करया, ताची आमी महिमा गावया. पवित्र तुम्या स्तुती महिमा, पवित्र तुम्या स्तुती महिमा, पवित्र तुम्याक स्तुती महिमा, पवित्र तुम्याक स्तुती महिमा, पवित्र तुम्या स्तुती महिमा, पवित्र तुम्याक स्तुती महिमा, पवित्र तुम्या स्तुती महिमा, पवित्र तुम्या स्तुती महिमा, पवित्र तुम्याक स्तुती महिमा, पवित्र तुम्याक स्तुती महिमा. एकडे बोर मौनपणी सोम्याच्या संगतपणात आमी रावया. कोणी थानेला जाल्यार म्हजे सरशी येवन दी म्हणटा तो. जो कोण म्हाका सत म्हणटा त्या काळजांत हांव वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत हांव वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळ जाय म्हणून आमच्या सोम्याची आशा जावन आसा. म्हजे सरशेंतल्यांक हांव केदेंच पयस करीत ना म्हूण ताणें म्हळें. ताचे सरशेंतल्या कोणाकच ताणें पयस करूंक ना. आज तो आमकां कोणाकच पयस करिना. पगारताच्या पवित्रत्म्याने आमकां तो बरोवंक शेता. सान पौल रोमाकारांक कुरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 12व्या वस्वरांत 4थ्या वळींत हांव न्हू विविध आत्मीक देण्या विशयांत आमकां सांगता.
तो म्हणटा आत्मीक देणी विविध पूण एकच मोती दिता. सेवाय वेगवेगळ्या तराची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता. आनी कामाय वेगवेगळ्या तराची आसात पूण सोमेस्ता थंय सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकला थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्ताच्या अदाया पासत म्हणून दिलांत. अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जानवायेन उतर परगडचें देणें दिता आनी एकल्याक ते अर्थून विवर दिवचें देणें दिता. एकल्याक तस आत्म्या थंय भावार्थाचें देणें मेळटा आनी एकल्याक पिडा गूण करचें देणें. एकल्याक असर्या करचें देणें आनी एकल्याक प्रवाद करचें. तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे पारखून घेवचें देणें मेळटा. एकल्याक विचित्र भासो उलोवचें देणें आनी एकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचें देणें. पूण ही सर्व देणी दिता एकलोच आनी तोच आत्मो आपले कुशे प्रमाणे एक एकल्याक तो ती वांटून दिता. सोम्या थंय ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमी विशेष तरेन एकवटता. सोमी ताच्या पवित्र आत्म्यान आमकां अभिषेक करता आसतना सोम्याच्या महिमे खातीर आमी जिवंक शकता, वावरूंक शकता. असो सोम्यान पटयल्लो पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्यांक नव्यान जोडूंक सोम्या आपोवणें दिवन आसा. तर आमकां आमी सोम्या मुखार खालती करुया. पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आमी मागया. ये तूं पवित्र आत्म्या, दैवीक देणी तूं लाभय. आत्म्या भराक लेता बुजवून धरा, पवित्र करणारा आमकां पवित्र कर. सोम्या खातीर जिवचें भाग आमकां तूं फोव कर. दैवी गायना बुकांत गीत संको J22 पान संको 143 पेज 143 J22. आमच्या काळजांत थावन पवित्र आत्म्याक आमी थानवया. ये तो ये पवित्र आत्म्या दैविक देणी तूं लाभय. दैविक देणी तूं लाभय. ये तूं ये पवित्र आत्म्या दैवीक देणी तूं लाभय. दैवीक देणी तूं लाभय. ये पवित्रत्या, ये पवित्रत्या, ये पवित्रत्या, ये पवित्रत्या. आज्ञा पराक्लिता सोडवून बरा आमच्या दयाळ पवित्र करणारा. जाव मान तुका जाव भोवमान
दैविकतेनी तुला तू ये पवित्र आत्म्या दैविकतेनी तुला दैविकतेनी तुला संसाराक नवे रूप दिल्ल्याय पवित्र आत्म्या मनशाक तुझ्या सारक्याचे स्वरूपाचो रचल्याय पवित्र आत्म्या आम्हा सगळे सांगे तुझे पवित्र टेम्पला जाऊन जीवचे भाग फोव करे आम्ही हर एकल्यानी निरंतर तुझी स्तुती करून तुझी महिमा गावन तुका अर्घ होबलाप दिवन जिवंक आमकां तुजो आधार लाभय आमचे जिवीत तूं नव्यान रचन करे ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या संसाराक तुवें रूप दिलें तुझ्या सारक्यान मनशाक रचलें तुझी टेम्पलां जावन निर्मिलें मोगान जीव आपयलें ये तू ये पवित्र आत्म्या दैविकतेनी तुला दैविकतेनी तुला ये तू ये पवित्र आत्म्या दैविकतेनी तुला दैविकतेनी तुला ये पवित्र आत्म्या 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 उजवडाच्या आत्म्या शांतीच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या तू आमच्या लागी ह्या वेळी उलोवंक येता आसतना तुजो संदेश आमी समजून घेवच्याक आमच्या मोतीचो काळजाचो काळोख तूं काडे दैवीक समजून तूं आमकां दी तुजें उतर आमच्या मेठांक दिवो जावन आमच्या वाटेक उजवाड जावन आमी स्विकार करूंक तुजी कृपा आमकां लाभय दैवीक सक्तेन तूं आमकां बरें आज आमी नियाळ करता सा लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 19 वाक्य 1 ते 10 पर्यंत Gospel of Luke chapter 19 verses 1 to 10 जेजू येरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान चलोवन वेतालो थंय जाक्केव नांवाचो एकलो सुंकागारांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो जेजू कोण म्हणून पळोवंक तो भारीस आशेतालो पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या खेटींत ताचे वरवीं तें जालें ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार चडलो कित्याक जेजू तेनेच्यान वेसो आसलो
त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जकेवा वेग्गी सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. जकेव सरारा देंवन आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हें पळयवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो. पूण जकेव सकता उजेर उबो रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्याक वांटा आनी कोणाक काय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या, कित्याक होय अब्रामाचो पूत निजाकी मनशा पूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. मनशा पूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो, एका बूक स्टॉलांत हांव गेल्ल्या वेळार थंयसर एक बुकाचेर म्हजी नदर पडली. त्या बुकाचें शीर्षक टायटल आसलें अ लिटल मॅन मेट अ बिग गॉड म्हणून. म्हाका इल्ली आतुराय भोगली, कित्या विशयान उलयलां कोण नांगा म्हणून हांवें तो बूक विचलो आनी जस्ट थोडे पेज अशे गुणून पळयता आसतना तातूंत आसलें जाकेवा विशयांत बरयल्लें. सभा संगती जाकेवाच्या जिविताचें, ताच्या जिवितांत जाल्लें तें परिवर्तन व्हड देवाक, तो ल्हान मोठो मनीस व्हड सोम्याक मेळटा आसतना जाल्ल्या विशयांत. तेच घडीत आज सालुकाच्या वांजेलांत हांव मोगाचें आमी आयकलें. जकेव कोण जावन आसलो? हांगासर आमकां मेळिल्ल्या ह्या वर्णना प्रमाणे 2 संगती थंयसर सांगल्यात. एक तो सुंकागाराचो मुखेली म्हणा, मुखेली तो सादो मनीस न्ही, एक मुखेली, आनी तोय सुंकागाराचो, द लिडर ऑफ द टॅक्स कलेक्टर्स. टॅक्स कलेक्टर्स म्हळ्यार ताका विशेश एक पदवी आसली, पोजिशन आसलें समाजांत. हेरांचेर तो अधिकार ताका आसलो, ताका देखून तो मुखेली म्हूण सांगला. आनी दुसरें सांगलां तो एक दुडवादीक मनीस असलो एक व्यक्ती. समाजाच्या दृश्टीन पळोवंक जाल्यार एक यशस्वी मनीस, सक्सेसफूल मनीस म्हणटात आमी. वस्तू आस्तबदीक आशिल्लो, सकड वैवाट आशिल्लो, नांव आशिल्लो, अधिकार आशिल्लो, पदवी आशिल्लो, सकड ताका आसा, ताका कांय उणें ना. असलो एक व्यक्ती जेजूक पळोवंक अशें येता. सवाल आमच्या मतीन खंडीत येता, कित्याक बाबा सकड आशिल्ल्या मनशाक, कांय उणें नाशिल्ल्या मनशाक जेजूक पळय जे म्हूण आशा. सबार लोक जेजू लागीं येतालो, कितें तांकां उणें आशिल्लें, जेजू हांव कितें जोडूंक येतालो, जेजूचें शिकोवन आयकूंक येतालो, ताचें हांव बरें जोडूंक येतालो. पूण ह्या मनशाक खंडीत मोगाच्या भावा भयणीनो, हांगासर आमी समजता जकेवाक संवसारी दृश्टीन सकड आसलें तरी ताका अंतस्करणांत एक उणेपण भोगतालें. खंडीत जावन ताका ताच्या जिवितांत एक रितेपण अणभव जाल्लो. आनी हेरांत हांव ताणें समजून घेतिल्लें एक देवाचो मनीस आसा, आनी तो देवाचो मनीस ह्या वाटेन आज वेसो आसा.
जावंक पुरो ताणें मस्तुबडी प्रयत्न केल्लें जेजूक पळयचें म्हणून जावना. तो मोठो मनीस जाल्ल्या वरवीं लोक मस्त बरो नासतना ताणें फाटल्यान रावला खंय ताका दिसचें. ता देखून तूं कितें करता, एक आयडिया करता. ह्या वाठारांत तो येता म्हणटा आसतना खंडीत जावन हांवें ताका पळयचेंच हठाक म्हणल्यार बरी तो पडटा. हांव वेता मेळत जाल्यार ओके, मेळना जाल्यार वडना, हेंची दाब न्ही. 100% खात्री ताका करी जाय तो करता की ह्या वाटेन जेजू वेता आसतना हांवें ताका मेळा जायच म्हणून, हांवें ताका पळय जायच. आनी त्या खातीर तो पयलींच वेता आनी रुखाचेर सोडता. रुमडेच्या रुखाचेर सोडून खंडीत जावन एरियल व्यू ताका जाय जाय. आजकाल पळय ड्रोन जावन बरी पुरा हें काडटात, एरियल व्यू. पळय जाकेवच्या काळारच ताणें बरो चिंता वयता पळयता पळय जाय म्हणून. पूण म्हाका न्हू जेजू तेणे पाशार जाता आसतना दुसरेंच करता. खंडीत जावन जाकेवान जेजूक पळयलां वयता ताका दिसा जेत, पूण जेजू पळयता जाकेवाक. पळयता मात्र न्ही, तो सांगता सकला देव आज म्हाका तुज्या घरा येवन रावूंक जाय. पण म्हाका न्हू जेजू जाकेवान जेजूक आपयलें न्ही, जेजूच आपणाकच जाकेवाच्या घरा वचोंक आपोवणें दिता. सेल्फ इन्विटेशन. ताका पयलें जेजून इन्वायट करूं नाका, हांवूच येता तुज्या घरा म्हणटा. म्हाका न्हू कित्या खातीर थंयसर अशें बरयल्लें आसा. सबारपोटी आमची काळजाची आशा सोम्या जेजूक भेटोवंक आशिल्ली ती जेजू पयलेंच वळखता. म्हाका न्हू आमी 1 मिनट काडटा आसतना तो 10 मिनटां काडटा, 100 मिनटां काडटा. देव आमकां सोदून येता. उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळयता आदाम येवेन पातक आदरल्या वेळार सरस्पो देव त्या बागेन तांकां सोदून गेलो. सोदून वचून म्हणटा आदाम तूं खंय आसाय, तुका म्हज्या मोगांत जियोंक, म्हज्या एकवटांत रावोंक हांवें तुका रचलेलें, कित्याक म्हाका सोडून तूं पयस वचून आसाय, तूं खंय आसाय. आनी हांगासर जेजू मोगाच्या बाबनीनो येता जाकेवाक सोदून. आनी जाकेवाक सोदून तो आयलो मात्र न्ही, जाकेव व्हडा संतोशान जेजूक स्वागत करता. पळय मोगाचें नांव, व्हडा संतोशान तो स्वागत करता. ताणें सांगीत आशिल्लें आज हांव इल्लो बिजी आसा, आज म्हजें घर इल्लें इतलें क्लीन ना, म्हाका आनीक दुसरें थोडें काम आसा. ना मोगाच्या भाव भयणीनो, संतोशान जेजूक तो स्वागत करता. आनी ताचें थंय जाल्लें तें परिवर्तन थंयसर आमकां कळीत केलां. तो म्हणटा कोणाकी हांवें लुकसाण केला जाल्यार हांव 4 वाटेन पाटी दिता, अर्दो वांटो म्हज्या आस्त बदकांतलो हांव दुर्बळ्यांक दिता. ताका कळीत जालें जेजू म्हजे खातीर आयिल्लो. आनी त्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू ताका सांगता आयच्या दिसा ह्या घराण्याक, ह्या घराक बादशावी आयल्या. म्हज्या भावानो भयणीनो, जाकेवाचें तें काळीज आमी पळोवंक जाल्यार जेजूक भेटता आसतना तीं संगती आमकां थंयसर कळीत जातात. पयलें ताचें काळीज खालतें आसलें, ही हॅड हंबल हार्ट. भोव खालतेपणी तो जेजू सरशी येता. जावं पुरो समाजांत लोक ताका इल्लो कंटाळटलो, कित्याक टॅक्स तो सर्तीक वसूल करतलो जायसे, तशें ता देखून ताका पातकी म्हणून वळटले. मात्र न्ही, रोमाघरांक तें कलेक्ट करचें आशिल्लें. फॉर द फॉरेनर्स टॅक्स ताणें कलेक्ट करचें आशिल्लें. त्या देखूनय लोक ताका कंटाळटलो, पातकी म्हणून वलयतलो. आनी तसो एक व्यक्ती जेजूक स्वागत करता आसतना एक भोव खालत्या काळजान स्वागत करता. मात्र न्ही, ताचें काळीज भोव प्रामाणीक आशिल्लें, ऑनेस्ट हार्ट. एक प्रामाणीकपणी जेजूक हांवें मेळा जाय, ताका हांवें भेटा जाय, ताचे थंय म्हजो संबंद जाय जाय म्हणली ती आशा.
ती खतखती आशा. आनी तिसरें ही हॅड अ होपफूल हार्ट, परवशाचें. कितें म्हजें तें उणेपण आसा, म्हजें कितें रितेपण आसा तें जेजू भरती करूंक शकता. तो एकलो महात्म्य भरती करूंक शकता म्हणून तो वळखून घेता. आनी ह्या वरवीं आपणाचें आस्त बोधीकच आपले दिर्वे जावन तो घेना, ते हेरां सांगाता वांटून घेवंक तो तयार जाता. कित्याक ताच्या घरा वर्तें दिर्वे आयलां. जेजू आपलें दिर्वें ताका तो स्विकार करता. म्हज्या भाव भयणीनो, आज तोच जेजू जेरिकोंतल्यान पाशार जावन गेल्लो तो आमचे मदें आसा. बापूय सक्रामेंतांत ताका आमची परिस्थिती कळीत आसा, आमच्या काळजाची आशा ताका कळीत आसा, आमचें उणेपण ताका कळीत आसा, आमचें रितेपण, आमचें पोकळपण कितें आसा हर एक ताका कळीत आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, कितेंच ताचें हांव लिपयल्लें ना. आनी ह्या वरवीं तो आज जशें जाकेवाक सोदून गेलो तशें आमकां सोदून आयला हर एकल्यांक. आमी ताका खालत्या काळजान, प्रमाणीक काळजान, बरवशाच्या त्या काळजान जेदवा स्वागत करता हांव. ते बसपाच्या विशीं तो संतोश ताचे वर्तें देणें जावन तो आमकां दिता. हांव काळजा दारार बडोवन आसा म्हणटा तो. उगडापण सगळ्यांत तिसरो अवस्वर विसावळींत, जो कोण आपले दार उगडटा हांव भितर सरता, हांव ताचे सांगाता रावता, ताचे सांगाता जेवतलो. तर मुखाचे न्हू, आमच्या काळजाचे दार सोम्याक ह्या वेळी आमी उगडया. सांगया आमच्या सोम्याक, म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू, जिणयेन म्हज्या वेगीच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांत लिपय, मोगान तुज्या म्हाका पटलून तूं धर. म्हज्या जेजू. गीत संको यल 19 पान संको 165 पेज 165 यल 19. Jesu, mogar Jesu, jinien moja, begins to ye, maka tuja, to pantli poi. आमचे कितें कश्ट दूख पिडा शिडा आसा, कसो सगळा वायटांत आमी संपडून आसा, कितें रितेपण आसा ते हर एक सोम्याक आमी समर्पून दिवया. ह्या वेळार तोच आमचे दायज म्हूण ताका आमी स्विकार करया.
सांगया सोम्या मुजा जिसू मुगाळ जिसू Mogar Jesus, 신이엔 무자 베기스투이 Jinien Moja, Begisuye, 마카 두자 고판틀리 보이 Maga Tuja, Opan Plipoy, 무간 두자 포tlun 두다레 Opan Tuja, 포tlun 두데 आमच्यामध्ये सभासना विविध तऱ्हाची खंत बेजार आहे असा असमाधान असा विविध तऱ्हाच्या कष्टाक अडचणीक संदिग्ध परिस्थिती वळूक जाऊन सभार भाव बनी कष्ट नसाते यावेळी सर तसले आमच्या भाऊ बहिणीक आम्ही बेठे या सम्या समोर नताशा डिलेमा म्हणले एकली बहीण पिढे दसा श्रेयस शाह ICU दसा कल्पना आणि सोयल म्हणले COVID-19 रिक्वेस्ट नसात झिटा कार्डोस ब्लड कॅन्सर वरवी रश्मी म्हणले एकली बहीण रश्मी बेनीस काम सोदून आसा शीला म्हणले एकल्या बहिणीक विशेष जे भे आसा शांती डिसोजा शांती समाधाना खातीर मागोवन आसा फ्रेडरिक अल्वारिस ताच्या कुटुंबा खातीर मागता सबार कुटुंबांनी असमाधान आसा कुटुंबा संघा मदलो संबंध बिघाडलेलो आसा मोडिल्लो आसा गोबायलामध्ये मनस्ताप आसा लग्न संबंध तुटच्या रिस्केर आसा या सर कुटुंबाक सोम्याक आमी भेटया Jinien Tasa, Kant Bezara, Nasamada, Tuje Shiva, Dukha Moji, Usun Tunka. Oje संगीत सदास्তুরা मुझा जिसू मुखार जिसू मोजा जिसू मोगार जिसू जिजिएन मोजा बेगिसुये मका तुझ्या गोपानली पोई मागा तुझ्या गोपांतली पोय मोगान तुझ्या ओढलून वाऱ्या वदाळा संपडत असताना जेजूचे शिस भियले त्यावेळी जेजूक तांणी उठयलो जेजू म्हणालो खंय आसा तुमचो भावार्थे वाऱ्या वादळाक ताणें फरमायले आनी सगळे शांत जाले आज जांपुरो विविध तराचे वारे वादळ आमच्या जिवितांत उठलेले आसा भियान खावचेनी नमे आसाव आतंका नमे आसाव विशेष आखांत बगता काळजांत सबार जाणांक विशेष नश्ट जाल्लो आसा बिझनेसांत सबाराची कामां गेल्लीं आसात मुखल्या फुडारा विशयांत विशेष खंत आसा भुरग्यांचे शिकप सारके रितीन जावना ह्या परिस्थितींत सम्याक आमी उलो मारया भावार्थान
सम्याक आमचो आसरो आधार जावं स्वीकार करया. ताचे संगीत स्पर्धेत सोमकोंक ताची कृपा मागया. सम्या जेजू तांचे काळीज मौन तुका समर्पण दिवन आसात. सम्या जेजू तुजी खाकून तुजी नदर तुझ्यार घालून आसाय. तांकां हर एकल्या सम्या जेजू तुज्या मोगाच्या वेंगेर तूं धरे. सम्या ताका आराम तूं धरे, पटलून तूं धर. सम्या तांच्या हर एकल्या जिणेच्या संदिग्ध परिस्थिती सम्या तूं आसाय. तांकां धैर्य दी सम्या, तांकां उस्वार दी सम्या जेजू. हर एक तराच्या खळोकुत्या सत्तेचे जैतवर सम्या जेजू तुझी कृपा दी सम्या जेजू. त्या पवित्र आत्म्या तुझ्या भुरग्यांक भर सम्या जेजू. एक नवे जिवीत, भरवशाचे जिवीत, समाधानाचे जिवीत, शांतीचे जिवीत, सदोसकायचे जिवीत, बक्षणाचे जिवीत सम्या जियोवच्याक तांकां तूं कृपा लाभय सम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. भिये नका म्हणटा स्वामी, म्हज्या बाळा भिये नका. हांव तुजे सवय आसा. तुजो हात धरून हांव तुका सोलोवन व्हरता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका उखोवन धरता. हांव तुजे सवय आसतना आनी तूं म्हजे सवय आसतना तुका कितेंच उणें जावचें ना. आज म्हाका तुज्या जिविताचे दायज जावन तुवें स्वीकार केलाय.
संपूर्णाच्या वाटेने हांव तुका सोलोन व्हरता. सोम्यान ह्या वेळा दिली ती बसवणी आमी स्वीकार करूया. आणि सोम्याक आम हर एकला सोलोन व्हरच्याक सर्वायटा थावन संवसाराच्या सर्वंदवणी थावन आमी पयस रावून सोम्या संगीत समकोवच्याक एवढे आमचे जिवीत ताका आमी संपूर्ण तरान भेटया. संग्या सोम्याक, सोम्या हांव तुझें भाळ. हर एक दीस हर एक घडी तू म्हजे संगी रावून तुस म्हाका सोलोन व्हर. तुस म्हज्या जिविताची वाट सोम्या. तुजे विना म्हाका जीव ना, म्हाका जिवीत ना. हांव तुजें बाळ सोम्या आनी हर एक दीस हांव तुजेंच बाळ जावन जिवंक शेता. तुज्या कृपेन तुज्या आशिर्वादान सोम्या म्हाका भर म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. आमकां सोम्या मुखार कालती करुया. साध्य जाल्यार सश्टांगी प्रणाम करून ताचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया.